लोकांची सुरक्षितताय सुनिश्चित करपा खातीर आनी अपघात टाळपा खातीर शिरोडा पंचवाडी रस्त्याचेर बेगोबेग दुरुस्तीची गरज आसा. साउथ गोवा पार्टीचो डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी. सो आयज आमी फोंडा तालुकाचे लिडर्स आसा जे आमचे डिपार्टमेंट PWD डिविजन 18 मेळपा येयल्ले, ई मेळपा येयल्ले, तशेंच AE मेळपा येयल्ले. कितें जालां की आमची एरिया जी शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी, शिरोडा विलेज पंचायत जी एरिया आसा वाजे, हळडे, सोनाळे आनी कानायमोळ आनी जी सेंट जोसेफ चर्च आसा तिजी फुडली जी एरिया आसा, जी रस्तो आसा फूल डॅमेज जाल्लो आसा. एक वर्स जालें कोणाची लक्ष ना, कांयच ना, व्हडली व्हडली खड्डी पडली आसा. सो लोक पडत आसा, जाणटी लोक पडटा, भुरगीं पडटा, बायल पडली. पयलीं आनी एकटें जाणटो पडलो, तेगे सगळें फुटलें. तेजे 1-2 दीस पयलीं बायल पडली. फूल म्हळ्यार फूल रस्तो आसा तो काबार जाल्लो आसा. थंयचो लोकल MLA आसा तेगे लक्ष ना, ही पंचायतीची तेंची लक्ष ना. हेंगे फक्त आपले जे जाग्यार खंय मत पडल्या, कसले फंक्शनां येता, देवळा कडेन कसले फंक्शनां येयलो आतां, टुर्नामेंट आतां, फक्त ते टुर्नामेंटाची उलोवपाची परस ते हें उलयता, वाजा कमी पडल्या, तरवाय कमी पडल्या, दाबोली कमी पडल्या, किंवां हेजी फंक्शनां येता, कितें आमचे देवळाची कितें फंक्शनां येता, सेम भाशेन लोक बेजारले, अक्षरशः बेजारल्या. पूण लोकांची बेजीक नेसेसिटी जाय. प्रत्येक लोक आयज टॅक्स पे करता की आपल्या जे रस्तो, लायट, उदक मेळपा जाय. आयज लोकांक त्रास जाता आनी स्पेशली आयज आमी येयल्या हे रस्त्याक लागून. हे पळय तुमकां मुद्दाम दाखयता, आमी तांकां एक लेटर केल्लें आसा, कित्याक तिडक आतां ही तिडकी लेटर केल्लें आसा आनी व्हडले व्हडले जे मेजर खड्डे आसा ते फोटो लायिल्ले आसा. तशेंच प्रत्येक गांवच्या लोकांचे पळय सायन घेतल्या, तांकां कळपा लागून कितले सिरियस हे पळय हे आसा तो मॅटर. प्रत्येक गांवचे जाणटी नेणटी, प्रत्येक गांवचे हांगा वेगवेगळे पार्टीचे लोक आसा, कोण BJPचे, कोण RG, कोण सगळे पार्टी लोकांनी सिग्नेचर मारले आसा. कित्याक रस्तो जायो आनी तांकां सांगलां, डिपार्टमेंटान सांगलां तुमी तो हे डिस्कस करा आनी बेगीन कितें आसता हेजेर एक्शन घेया म्हणून. जर पावसांत कोणी पडलो, पावस पयलो रस्ते जावपा जाय म्हटलां, आनी पावसांत कोणी पडलो रिस्पॉन्सिबल हे डिपार्टमेंट आसतले, PWD MLA आसतलो आनी लोकल पंचायत आसतली, हे तांकां सांगलां. सो ईन आमचे कडेन वेवस्थीत उलयलां, ताणें एश्युरन्स दिल्ले आसा. आपूण एक आमचो तेंचो ऑफिसर धाडटा थंय, आपूण कितें आसा तें पळयता. कित्याक AE ना, सो हांगा AE आसा तोय नावन बोललो, आपूण डिस्कस करता आनी हेजेर आपूण कितें तें सांगता. सो आमी एश्युरन्स आनी तशें तांकां सेकेंड जो रस्तो हांगच्यान जो मेन रस्तो आसा जो शिरोडेच्यान पंचवाडे, तेय लोक आमकां येवन मेळटा. शैलेश रस्त्या कितें करुया. सो बोरी टू शिरोडा जाल्लो आसा. आमी प्रेशर दिल्लो, फोंडा येवन आमी प्रेस घेतलेले, आमी टीम फोंडा तालुका प्रेस घेतलेले, मिडियान तो घेतलेलो आनी बाकीचे इश्यू आमी कंटिन्यू हायलायट करतले. सो बोरी टू शिरोडा रस्तो जाल्लो आसा आनी शिरोडेच्यान पंचवाडे जावना. लोक सांग अक्षरशः थंय त्रास जाता ते आमकां सांगता. सो तेंय विचारला, तो म्हणलो फायल खंय पावले, आपूण चेक करता. सो एश्युरन्स दिल्ले आसा आनी तांकां सांगलां जर तुमी हांगा पावसा पयलीं हे दिसाक जर रस्तो करना आमचो गांवचो, त्या गांवच्या लोकांनी सगळे सायन मारल्यार तांकां आमी हांगा घेवन येतले. मागीर मात तुमी आमकां सांगनाका म्हणून. सो तेणी आमी पळयता म्हणलां. थँक्यू. पळयता आतां शिरोडा टू पंचवाडी हय आमचो आतां मेन हें आसा तें आमच्या एरियेचो घातला. खंयचो आमचो वाज्या, हळडे, आमचे सोनाळ्या आनी कारायमोळ आनी इगर्जीची मुखार जो रस्तो आसा फूल म्हळ्यार फूल काबार जाल्लो आसा. फोटो लायिल्ले आसा पळय, व्हडले व्हडले खड्डे लोक पडत आसा. मदीं पडल्या कट मार तेन्ना तेय त्रास जाता अशें. आनी प्रत्येक गांवच्या लोकांचे सायन मारले आसा. तुम्ही पयलें शैलेशान एक्सप्लेन केल्लें आसा आनी सरकार ओवरऑल इनसेन्सिटीव जाल्लें आसा. जेन्ना आमी ऑफिसरां कडेन उलयता तेन्ना तेंचे कडल्यान कळटा की तांकांय जाय तितको सपोर्ट मेळना. हें जालें शिरोडेचे वाजेचे, थंयच्या लोकांनी सिग्नेचर दिलो. अशें कितकीशे तुमी आमच्या कडेन आसता सदांच, जे मिडिया भाव आसा ते एवरी टायम आमचे बरोबर आसता. आनी तेंच्यांनी पळयलां प्रत्येक वेळा आमी RG जी टीम आसा, RG जी ग्रावंडार काम करता, प्रत्येक वेळा उदक ना, हें ना म्हणून अशें सिग्नेचर घेवन लोकांक घेवन येत आसता. पूण फरक व्हडलोसो पडलो ना. फरक कित्याक पडना, कित्याक तांकां पडलेलेंच ना. इलेक्शन येयलें की ते एक्टीव जाता, तेच्या पयलीं तांकां कांय ना, म्हणजे इनसेन्सिटीव जाल्ले आसा. आयज रस्त्यार गोंयान जे तुमच्या माध्यमाच्या लोकांकूय कळनी, आयज गोंयान जवळ जवळ इन एन एवरेज 350 सुमार एक्सिडंट जाता, ते फॅटल एक्सिडंट. आनी हितून कितकीशे लोक मरता, कितकीशे आपले आवय आपले चल्याक, बापूय आपले चल्याक हें जाता, लॉस करता. आनी तरी सुद्दां कांय पडलेलें ना. एक जर खंयच्याय जगान, मुद्दम एक्झाम्पल दिता कित्याक ती सेन्सिटिविटी कळपा लागून, खंयच्याय जगान खंयी जर एक गोईंग प्लेन पडलें, तितून पॅसेंजर आसता जवळ जवळ 300 to 350, तेन्ना वर्ल्डभर बोवाळ जाता तेजो. पूण जेन्ना एक्सिडंट वर्साक इतके जर गोंयान हेजे स्टेटीन जर सेकंड नंबराचेर आसा आमी आफ्टर केरला, म्हाका बारीक स्टेट आमची, पूण फॅटल एक्सिडंटान आमी एवरेजीन
सेकंड नंबराचेर आसा आनी इतके सिरियस इश्यू आयज आमी सिरियस घेवन बसना. हेजेर व्हडले व्हडले डिबेट जावंक जाय, हेजेर लोक भायर सरपा जाय. पयर जशे 39 एक भायर सरले तशे लोक भायर सरपा जाय. एवरी टायम आमीच इश्यू घेता पूण कांय कोणाक बाकीचे हांकां पॉलिटिकल पार्टीक व्हडल्यान पडलें ना. तशेंच तेंच्यांनी ते सिवरेजीचे जावं आनी कसली कामां केल्ली आसा तेवूय आमी ही कडेन उलयले आयज. सिवरेजीची कामां केल्ली आसा, एक सायडीन कॉन्ट्रॅक्टरान खणला जे जाग्यार सिवरेजीचे पायपलायन व्हेले आसा, सिवरेजीचे तेंच्यांनी ते ट्रेंचीस मारलेले आसा, पूण एक सायडीन खणला थंयच्यान ते हॉटमिक्स करता. म्हणल्यार तो रोड क्लीन जालो, ते वयर सकयल जाता थंय. आमी ते फोटोय मारून दवरले, फुडें कितें जाता तें पळोवया. पूण लोकांची मेंटलिटी कशें आसता की निवळ आसा थंयच्यान वचप आनी ताका लागून एक सायडीच्यान वयच्या कारणान खुबशे एक्सिडंट जाता. तुमी खुबशे नोटिसान हाडला आसतले जे एक्सिडंट जाता तितून फॅटल एक्सिडंटूय खूब जाता, तेजेरूय आमी उलयता. पूण बाकीचे तेणें तेजे ते हेजे वयल्यान कळटालें की ओवरऑल हें सगळे कडेन आसा म्हणपालो तसो, पूण तेजेर आजून पर्यंत हे सरकारान तेजेर कांयच विचार केल्लो ना. आनी जशें पयलीं हांवें रिपीट केलें, इलेक्शन येता तेन्ना ते म्हयनोभर पयलीं हॉट मिक्सिंग करता, पूण तो 2 म्हयन्यांनी फुडलो जो पावस येता, कित्याक नॉर्मली गोंयांत इलेक्शन जाता ती मार्च एप्रील मेन जाता आनी मार्चान जर तेंच्यांनी हॉट मिक्स केलो जाल्यार 2 म्हयन्यान ते सगळें व्हांवन वयता. परत तेंच पळयता लोक, पूण इलेक्शना कडेन तो डांबराचो वास हो येता आमकां. आनी तेच लागून प्रत्येकाक सांगता, प्रत्येक जे डिपार्टमेंटा आसा आमी तेजे कडेन ओवरऑल तेंचो जो हें आसता तेन्ना आमी तेजे कडेन एक सपोर्टीव जावं एक तांकां घेवन काम करपाक सोदता. ते तितूनच्यान आमी ह्यो ज्यो मिटिंग्स आसा तेजे कडेन ते हितूनच्यान आमी तांकां मेळटा. जर ते एक्स्ट्रीम करता, आयकना जाल्यार आमकां फायनली ह्याच डिपार्टमेंटान बोवाळ करचो पडटलो. कित्याक जेन्ना आमी MLAच्या घराचेर मार्च करपाक वयता तेन्ना थोड्यांक तितूनचे त्रास जाता, थोडे MLA थंयच्यान पळयता, मागीर थोडे म्हणटा की थंय वचपा जायना. जो कितकी वर्सां PWD डिपार्टमेंट जेणे हें केलें तो म्हणटा थंय वचपा जायना, पूण वचपाचें कोणा कडेन? आयज PWDची वाट लावन उडयल्ली आसा. हे सगळे PWD मिनिस्टर जाल्ले तेंच्यांनी वाट लावन उडयल्ली आसा, कित्याक केन्नाच सिरियसनेस घेवना. वन ऑफ द हायस्ट बजेट जर कोण सेक्युअर करता जाल्यार PWD करता. आनी ते डिपार्टमेंट आयज इतकें हें आसा की सादे बेजीक नेसेसिटी म्हणल्यार हर घर जल म्हणटा ते हर घर जल सोड, बाकीचे हर घर एक 24 वरान 2 वरां सुद्दां उदक येना. ही परिस्थिती फोंड्यान आसा, बाकीची सोड, ओवरऑल गोंयांत सोड, पूण ही परिस्थिती फोंड्यान आसा. ओवरऑल आमी जे कितें इश्यू आसतले ते घेवन वयतले, अशें तेंचे कडेन मेळोन मिसळोन काम करतले. जर गरज पडली जाल्यार जशें शैलेशान म्हणलां हे सगळे लोक रेडी आसता येवपाक, तांकां आमी घेवन डिपार्टमेंटान येतले. नमस्कार. आज गोंयभरांत कितें चल्लां तें तुमकां खबर आसा. आज आमी जो PWD इंजिनियर आसा वा वेलिंगर हेका मेळ्ळा, एक्झिक्युटीव इंजिनियर, तेणी सगळे टर्म्स एंड कंडिशनां एक्सेप्ट केल्यात. म्हणजे गोंयकारांक जावं फोंडेकारांक सारको रस्त्याचो हो प्रॉब्लम आसा म्हणून तेणें एक्सेप्ट केल्यात. आनी आमी सांगलें ताका पावसा पयलीं हेजेर रिजोल्युशन येवपाक जाय. प्रश्न जे खूब आसात प्रत्येक गांवा भरून ते सोल्युशन येवपाक जाय. पूण आज गोंयभरांत कितें चल्लां, सगळे गोंयभराचे रस्त्यार लोक येयल्ले आसात. कारण हे मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक सरकार गुंतलेलो आसा. म्हणजे लोकांक मेगा प्रोजेक्ट हाडून थंय इन्वेस्टमेंट करपाचो, लोन काडपाचो आनी इन्वेस्टमेंट करपाचो. पूण आनी ते प्रोजेक्ट हाडून फक्त थंय कमिशनबाजी करपाची इतलेंच सरकाराचें चल्लेलें आसा. सो आज सरकार जो लोनान चलता, रीण काडून जर प्रोजेक्ट हाडटा तर रीण काडून लोकांक नोकऱ्यो दिवपाच्यो सरकारान गजाली करपाक जाय. कारण आज गोंयभरांत गोंयकारांक नोकऱ्यो ना. गोंय ही स्टेट अनएम्प्लॉयड जाल्ली आसा. सो हांव म्हणटा कितें, सपोज तुमी लोन काडून जर प्रोजेक्ट करता जाल्यार भुरग्यांकूय लोन काडून तुमी नोकरी दियात. कारण तुमी प्रत्येक म्हयन्यान 300 कोटी लोन काडून पगार फारीक करता. तसोच तुमी लोन काडूनय लोकांक तुमी सॅटिस्फायड करा, एम्प्लॉयड करा. हें आयचे कडेन सांगता. कारण गोंयकार खंय तरी त्रस्त जाल्ले आहा, सोंपलेले आसा. गॅस आज मेळटलो जाल्यार गॅस मेळना, पेट्रोल डिझल मेळटलें जाल्यार मेळना. हो गोंयची परिस्थिती ही वायट परिस्थिती करून हे गव्हर्मेंटान दवरलेली आसा. सो हेजेर खंय तरी सोल्युशन येवपाक जाय. आयची घडी आमी सांगूंक सोदता. देव बरें करूं.